अपेक्षा देसाई आणि तुम्ही पळयतात न्यूज डेली. मिस्टर श्रमेश भोसले हांचे डोर टू डोर प्रचार ह्या दिसांनी बरेच जोरात चालू आसा. तशेंच प्रियोळे एमएलए मिस्टर गोविंद गावडे हांच्यांनी लोकांकडे अपील केला की चडांत चड मतदान दिवन मिस्टर श्रमेश भोसले हांका बेतकी खांडोळा हांगसर निवडून हाडचे. मतदार जे असतात ते प्रांजळपणात कठोर मनान धरून तटस्थ आज उभे असतात हे आम्ही वारंवार पळयलेले असतात. असोच मोग आसचो मतदारांचो आणि परत एकदा तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करतलो. श्रमेश बाब भोसलेक मोठ्या मताधिक्यान जैतिवंत करून ह्या लोकांक ची जागा दाखोवपाची आज वेळ आयिल्लो आसात. कारण आम्ही दुस्वासाचें राजकारण केलें ना, आम्ही सगळ्यांक लागीं धरले आणि जे आमचे बरोबर आयले खाले गेले आणि मागीर काम जालें वयस मेलो तसलें राजकारण आमी केन्ना करूना. आणि एकूच गोष्ट सांगता, ह्या सगळ्या लोकांक लोक वळखता. हे जे कोण आसात पळय न्ही, आमी हें हाडटले आमी तें हाडटले म्हणे कांय हाडपाक शकना. गेली कित्येक वर्स आज काम करता. दुसरी गोष्ट, आज बरेचशे जाण समाजाच्या नांवाचेर आज वोट मागतात, ज्यांनी समाजा कडेन केन्ना हेंचो काडीचोही संबंध ना. समाजाक तेणे हांच्यांनी दुसऱ्याच्या दाव्यार बांदपाक लायले. अशे लोक, अशे मनीस आज समाजाची उदरगत करतले हो म्हजो त्या समाजाक प्रश्न आसा की ज्या समाजा हे असले सारकेले गद्दार लोकांक लागून हो समाज फाटी उरिल्लो आसा. आणि म्हणूनच हांव म्हणटलो, ह्या लोकांच्या नादाक न लागता आसतना आमचो श्रमेश बाब भोसले एक प्रांजळ मनीस, एक सुसंस्कारी भुरग्याक तुम्ही बरोबर रावन भारतीय जनता पक्षाचे चिन्ह कमळाक तुम्ही मत दिवन ताका मोठ्या मताधिक्यान जैतवंत करतले अशी अपेक्षा आणि तुमकां सगळ्यांक आव्हान करून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमचो अलायन्स पार्टनर जो आसा एमजीपी हो आमकां खंयच दिसना की प्रचाराक सहभागी जाल्लो, पूण तेजे कार्यकर्ते जे आसा हे अपक्ष उमेदवारां वांगडा दिश्टी पडटा. हेजेर तुमचें कितें मत? ह्या गोष्टीचेर हांव आत्तां कांय उलोवपाना. पक्ष सृश्टी जे आसात किंवा आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आसात किंवा प्रदेशाध्यक्ष जे आसात, हो जो प्रश्न जो आसा हो तुमी तांकां विचारपाची गरज आसा. कारण म्हजें मत हांवें तांचे मुखार मांडिल्लें आसात. कार्यकर्ते म्हणल्यार आणि मतदार जे आसात, जी युतीचो धर्म जर पाळटले जाल्यार आमी प्रांजळपणान पावतले. आणि म्हणून आमी जेंका तांकां सीट आमी अलॉट केल्ले आसात, आमी कसलेच तरेचे षडयंत्राक आमी करूना. पण एकूच गोष्ट सांगता, लोक आमचे बरोबर आसात. आज शिकिल्ले सवरलेले जेंकां विचारवंत जे आसात ते एंटायर प्रियोळ मतदारसंघातल्या ह्या म्हज्या बेतकी खांडोळच्या भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवारा भितर आसा. आणि ताजो रिजल्ट जो आसा पळय न्ही, तो 22 तारखेक तुमकां कळटलो, 20 तारखेक तुमकां कळटलो. आणि कोण आमचे बरोबर आहा, कोण आमचे बरोबर ना, तेजेर आमी चड गांभीर्यान न विचार न करता जे कोण आमचे बरोबर आसा तांकां घेवन आमी मुखार वचपाक ठरलेले आसात. इतलेंच म्हज्या प्रश्नाचेर तुमकां जाप आसा. सध्या तुमचो घरोघरी प्रचार चालू आसा, कशा पद्दतीचो लोकांचो रिस्पॉन्स आसा आनी विरोधकांकडे कशें पळयता? एक गोष्ट सगळ्यांक खबर आसा, प्रियोळ मतदारसंघातल्या ह्या बेतकी खांडोळा जिल्हा पंचायत मतदारसंघात उदरगतीची कामां कितलीं जाल्लीं आसात. आणि म्हाका दिसता जो प्रश्न तुवें विचारलेलो आसात, बरेचशे जाणां कडेन आमी घरा कडेन वता आसतना आमी सगळे खूब तुवें कामां केल्लीं आसात हें तांच्यांनीच उत्तर दिल्लें आसा. प्रत्येक उमेदवार समर्थक सांगतलो बरो रिस्पॉन्स आसा. बट रिस्पॉन्स कितें आसा पळय न्ही, हो व्यक्तिशः तुमीच पळयलेलो आसात. कारण आमी काम करणारे ऑन फिल्डाचेर सदांच ग्रासरूट लेवलाक टच आशिल्ले सगळे म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे पंच सदस्य, म्हजे सरपंच, म्हजे जिल्हा पंचायत मेंबर. आणि आमी मानवतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज ह्या बेतकी खांडोळा मतदारसंघान कार्य करीत आयिल्ले आसात. आमी कोणाच्या फाटल्यान सुरी घातले ना किंवा गद्दार जाले ना. आमचो उमेदवार जो आसा तो सज्जन जावन आसात, स्वच्छ निर्मळ मनाचो जावन आसात, मानवतेचो धर्म पाळणारो आसात. आणि निवडणुकी पुरते आमी येना, आमी राउंड द क्लॉक आमी ह्या लोकांच्या सेवे खातीर म्हजे सगळेच कार्यकर्ते इन्क्लुडींग जिल्हा पंचायत, श्रमेश बाब भोसले जिल्हा पंचायत जावप म्हळ्यार ह्या मतदारसंघातलो प्रत्येक मतदार जो आसा तो जिल्हा पंचायत सदस्य जावप. कारण आमचो सहवास आणि सहभाग
तितलोच मोठो आसा हे आमी वारंवार सिद्ध करून दाखयलेलें आसा. विरोधकांचेर उलोवपाचें म्हाका कांय ना, कारण जे गद्दारीची भाशा आज पर्यंत केल्लो आसा, जांकां स्वार्थूच आज खबर आसात आनी ते आनी कितें उलयतले आनी फटिंगपणाचीच भाशा ह्या लोकांनी केल्ली आसात, तांचेर आमी कितें उलयतले? तांकां उत्तर दितले ते मतदार दितले, कारण मतदारांचो कौल हो आमचे खातीर सर्वश्रेष्ठ कौल आसतलो. कारण पाकिटां बिकिटां दोन दीस घेवन येतले, पूण आमचें कार्य जें आसात पळय न्ही, सदांच तत्परतेन सेवे खातीर आसा हें आमी वारंवार सिद्ध केल्लें आसात. फाटली जिल्हा पंचायत निवडणूक ती आतां निवडणुके प्रमाणे ते जागे जाल्ले आसात आनी विधानसभेकूय तशेंच जाल्लें आसात, पूण आमी लोकांच्या सुखदुख्खान आमी सहभागी जाल्ले आसात आनी लोकांक जें एश्युरन्स दिल्लें आसा तें आमी पूर्ण केल्लें आसात. उतर तें आबेरतूर ही आमची एक शैली जावन आसा आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमी आज मुखार वचपा खातीर काम करतात. भुरग्यांचे फक्त आमी विकास केलो ना, आमी त्या भुरग्यां कडेन लक्ष दवरलो ज्या भुरग्यांक आमची खरोखरोच आधार आशिल्ली, त्यांच्या पोटा पाण्याची वेवस्था करपा खातीर आमी सातत्यान हिरीन कितलींशीं कामां केल्लीं आसात. हो इतिहास गवाय जावन आसा. आपूण करतलो जेजे कडेन कांयच आधार ना अशे तरेची भूल थापा आज तरुणाक मारतात पळय न्ही, त्यो फटिंगपणाच्यो गोश्टी आसात. ह्या लोकांनी एक काम केल्लें आसा, आमचे परस ते 2 पावलां फुडें आहा लोकांची लिव्हरां पिड्ड्यार करपा खातीर. पूण हांकां लिव्हर आतां मुखार घालपाचे आसात, तेवूय काही गोश्टी स्पश्टपणान आमी काही सांगपाक सोदतात. तांच्यांनी फक्त आपलो स्वार्थ, तांच्यांनी कितें तांचे बरोबर ते फॉर्म भरपाचे काही गोश्टी पंच बिंच आशिल्ले पळय न्ही, तांणी कोणाक कोणाक देराक काम जाय, कोणाक चेड्याक काम जाय, कोणाक फॅमिलीक काम जाय, कोणाक सत्तेची गरमी जाय, पूण आमी केन्नाच तत्व आमी केन्ना सोडलें ना. आमी प्रिन्सिपल्ड पॉलिटिक्स केल्लें आसात आनी आमी डायनेस्टी ऑफ द पॉलिटिक्स बदलपा खातीर ह्या प्रियो मतदारसंघान आमी आज सातत्यान कंटिन्युअसली कन्सिस्टन्सली काम करीत आसात. आतां विचार जो आसा पळय न्ही, तो प्रियोच्या बेतकी खंडोळाच्या जिल्हा पंचायतीच्या मतदारांनी करपाचो, कुर्टी खांडेपारच्या मतदारांक करपाचो, म्हणजे एकंदरीत प्रियो मतदारसंघातल्या मतदारांक करपाचो की आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय का तें इन्फ्रास्ट्रक्चर खुटपा खातीर आमी प्रयत्न करतले, हे त्या लोकांचो विशय जावन आसा. पूण एकूच गोश्ट हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान, म्हज्या पत्रकारा भावांच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां, विचार करात. हांव निवडून येवचे पयलीं 10 वर्सांची कारकीर्द आनी आतांची फक्त 8 वर्सांची कारकिर्दी भितर कितलो जमीन आसमानाचो फरक आसा. एक फक्त विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव उलयना. आज अशे तरेची भुरग्यां भितर एक नवचैतन्य आनी इन्स्पिरेशनाचे प्रेरणादायी अशें जीवन आज ते जगतात हे तांकां पूर्ण विश्वास आसा की सगळ्या मतदारसंघान म्हजें केन्ना तरी काम जातलें आनी हें काम करपा खातीर आमी तत्परतेन आज आमी कार्य करीत आसात. कितलेशे जाणां, म्हाका हजारा कडेन तरी आमचो आंकडो पावतलो जांकां आमी पोटा पाण्याची वेवस्था केल्ली आसात. आज त्या लोकांनी आपली घरदारां बांदिल्लीं आसात. आत्तां हांव भोंवता सांगतालो म्हजे भयणीचें तुवें काम केल्लें आसा. हें कितें सांगता? हें इतलेंच सांगता कितलो उत्साह, कितलो आनंदाचें वातावरण ह्या प्रियो मतदारसंघान आसा. परंतु खडूळ जें उदक जें आसा तें खडूळ उदक पयस करपा खातीर आज निर्मळ उदकाची गरज आसा आनी हें उदक जर कोण जर हाडपाक जर शकता जाल्यार म्हज्या ह्या बेतकी खांडोळा, कुर्टी खांडेपार आनी प्रियो मतदारसंघातले मतदार करपाक शकता. आज इन्फ्रास्ट्रक्चराचे आमी गोश्टीच्या त्या वेळेचेर उलयतात. उदक म्हणू नाका, लायट म्हणू नाका, रस्ते म्हणू नाकात. इतलेंच न्ही, आमी मानवतेच्या मनीसपणाची भाशा हें बरेचशे जाणांक खबर ना, हांव हायलायट करतलो. आमी दुख्खानूच न्ही, सुखानीच न्ही, आमी दुख्खान चड सहभागी जातात. जे वेळाचेर जीवन मरणाचो प्रश्न आसता त्या वेळाचेर म्हाका दिसता एकमेव आमदार आसतलो, एकमेव आमचे सगळे कार्यकर्ते आसतले जे रक्त शिबिरां आनी तांकां आमी रक्तदान करपा खातीर सगळेच कार्यकर्ते तत्परतेन वावरतात. ही सुद्दां मोठी आमी चॅलेंज स्विकारलेली आसात. संस्कृतीचो वारसो व्हरपा खातीर आज आमी मुखार गेल्ले आसात आनी म्हणून हांव इतलेंच म्हणटलो, जो मनीस गद्दारां बरोबर आसता तो गद्दारूच जातलो आनी जो मनीस सज्जना बरोबर आसतलो तांची पिढी खरोखरच संस्कारमय जातली. जे संस्कृतीचे भाशा उलयतात, गांवांत फूट घालतात आनी फाटल्यान सुरी करपाची, अरे जेका स्वताच्या बिल्डिंगेक उदकाचें कनेक्शन घेवपाक शकले ना त्या लोकांक आनी लोकांचें आनी कितें बरें करतले हें लक्षांत दवरपाची गरज. ताणीन फक्त आपलो पोस्कोटो भरिल्लो आसा, ताणीन आपलें फक्त पोट भरपाचो, स्वार्थ भरपाचो, ताचे बरोबरचे अवती भोवती एक नजर मारून पळयात.
तेंच्यांनी जे कितें सांगलां पळय उलयल्यार तांची नदर पळयात. स्वार्थाचें राजकारण आज चल्लां, पूण आमी जें करतात तें समाजकारण करतात आणि त्याच समाजकारणाची पावती गेली अनेक निवडणुका